हांव शैलेश उमेश पागी, लोलये पंचायतीचो माजी सरपंच आणि काल म्हाका झेडपी इलेक्शनाचो सिंबल मेळ्ळो आसा, कपाट हे म्हजें चिन्ह. आनीक सांगपा म्हळ्यार आमकां इलेक्शन कमिशनाक बरो कमी टायम दिल्लो आसा, कित्याक आमकां 6 दिसांक जवळ जवळ 4 पंचायती कव्हर करपाचे आहा. मागीर आमी सकाळ ते सांजे मेरेन डोर टू डोर कॅम्पेनींग करतात आनी तेतूंत म्हाका बरो प्रतिसाद मेळ्ळेलो आसा. आनी सांगपा म्हळ्यार म्हाजे बरोबर यूथ आसात, महिला वर्ग आसा, प्लस तशें जाणटे आसात. काल आमी जाणट्यांक घेवन भोंवले, कित्याक थोड्यांक काम आशिल्ल्यान थोडे पावनात, पण तरी आसतना आमी मॅक्झिमम हें करून आमी डोर टू डोर कंपनीन ती आमकां बरो प्रतिसाद मेळ्ळा की लोकांले म्हणल्या की अपक्ष हांव राविल्लो आसा आनी लोकांले म्हणल्या की हे पार्टीन दोनी बीजेपी जावं काँग्रेस जावं ह्यो पार्टी आप जावं हे जे आमी कार्य पयलें आसा आनी एक तांकां आतां खंयच्याच पार्टीचेर विश्वास ना म्हणून तेमी म्हणला की तूं इंडिपेंडंट रावता बरें केलें, आमी तुका फूल सपोर्ट करतले आनी तुका निवडून हाडटले हें तेमी म्हाका सांगिल्लें आसा. म्हाजे जो सपोर्टर आसा तो म्हाजे लिडर आसा ते जनता आसा, पूण हांव इंडिपेंडंट इतल्या खातीर बसता की म्हाका बीजेपीचे वोटर्स वोट करतले, काँग्रेसीचे वोटर्स वोट करतले, तशें म्हाका आरजीचे वोटर वोट करतले. आनी आरजीचो लास्ट टायमचो कॅन्डिडेट आहा तो म्हाजे बरोबर ओपनली फिरला, कित्याक काय म्हळ्यार आमचे जे विजन आसा आनी आरजीच्या विजनान सेम आसा, कित्याक आमकां गांव राखपाचे आसा आनी जे कितें हांगा डिस्ट्रक्शन जाता तेंचेर आमकां ह्या डिस्ट्रक्शनाचे आमी अपोज आसात.